आमच्या मुखार हजार आसा, एक कवी तशेंच एक बरो गावपी हो जावन आसा स्टॅनी मेंडोन्सा फ्रॉम KCA. स्टॅनी, तुवें दायकर मुखार येवचे आनी विनपी बिबासाक आमच्या सर्वांच्या नांवान श्रद्धांजली भेटायचे म्हणून हांव विनंती करतां. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्ताक, तशेंच तुमकां एक बागी बसकाचें फेस्तांव मागता. तशेंच हांगासर येदोस आयची कार्यनिर्वाहक सुनीतान येदोस सांगलां हांवें हांगा रावलो उद्देश कसलो गे म्हणून. आनीक ह्या उद्देशाचो प्रमुख व्यक्ती हांगासर आमकां हांगासर दिसता आनी तो जावन आसा आमच्या कोंकणी समाजाचो भोव प्रसिद्ध प्रख्यात मोगासो कोंकणी समाजाक सकळ कोंकणी लोकांची काळजां मोणां जिखल्लो व्यक्ती पेदोळस आमकां ताच्या विशयांत कळीत आसा. एका म्हयन्या आदीं तो देवादीन जालो. तो देवादीन जालो जाल्यार हांवें आज कोणाय लागीं विचारचें म्हणना हो व्यक्ती कोण घे म्हणून. आमकां सर्वांक कळीत आसा कोंकणी समाजाची हर एक धूळ, हर एक माती, हर एक रूख झाडां, हर एक फूल फळां, हर एक मनजाती, तशेंच हर एक मनशां, हर एक सृश्टेची हर एक कणां कणां ताका जाणा. कित्याक तो जिखला सर्वांची काळजां मोणां. देवान ताका एक विशिश्ट देणे दिवन आमच्या कोंकणी समाजाक दिल्ले आनी ते देणे ताणें भोव वर्त्या रितीन पुरते सगळे ताचे जिणे त्या कोंकणीक समर्पीत करून ताणें मोरता वरेक आखरेच्या स्वास पर्यंत ते ताणें बऱ्या तरान घडसिला. देव आमकां संवसारांत धाडटना एक रितीचें देणे दिवन धाडटा, पूण थोड्यांक मात्र ते देणे कशें घडचे गी म्हूण कळटा. आनी ताच्या पैकी एकलो प्रमुख व्यक्ती तो जावन आसा श्री वेलफेर रेबेंबस कोंकण कोगुळ. आपल्या सुमधूर पदांनी सगळे कोंकणी समाजाच्या लोकांक हसोवन नासोवन रडोवन सगळी समाजाची काळजां जिखल्लो मनीस तो. खंडी सावन खर एकल्या हांगा जमल्ल्या सर्वांनी आमी ताची पदां खंडी जावन आयकल्यांत तशें जाल्ल्यान त्या व्यक्ती विशीं हांवें चड सांगी जाय म्हण ना. देश विदेशांनी अमेरिका कॅनडा हर एक कडेन ताची नायटां सदार जाल्यांत लगभग 280 नायटां, तशेंच 40,000 वयर कोवळ्यो सिडी ताणें काडल्यात, 3,000 वयर कोंकणी पदां ताणें घडल्यात. पूण सगळीं ती 3,000 पदां ताणें समाजा मुखार एका सिडी मुखांतर हाडिचें म्हणून ताचो एक ध्येय जावन आशिल्लो. पूण देवाचो देवाची मांडावळ दुसरी जावन आसल्या जाल्ल्यान देवान ताका येदोळस आपयलो. ताच्या गोपांत ताच्या भक्ता सांगाता गांवच्याक पोदांक घडच्याक आनी संतोश परीत करच्याक. आज तो सरला जाल्यार ताणें केल्लीं ताणें घडली तीं पोदां आजुनी आमच्या हर एका कार्यांनी हर एका कार्यक्रमांनी जर तर आमी काही सांगता मेळटा हर एक पोटी ताची पोदां आमी सडावत जावन वापरता. तशें जाल्ल्यान ताका आज एक सुसंदर म्हूण म्हाका भोगलो. आमकां ह्या फेस्ता वेळार सांगता मेळचो एक संदर्भ, त्याच संदर्भ उपयोग करून ताका एक श्रद्धांजली पाठोवचो. ताच्या मरणाक आमकां थंयसर पावूंक जावना
जाल्यारी आमी खंडी जावन श्री विल फिरेमे मसाक मानता हूँ। आज हो एक संदर्भ उपयोग कर हाँ तुम्हारा समेस्त तर्फे उपकार मागता ये घड़ी उपाय रावण ताचा आत्म्याक शांति मागो तो देखो दया कर ये घड़ी मौनपने रहा सो विश्व गीता खा ये सुम्या निरंतर प्रकाश ता चेर पकदी समदाने असो को विश्व गेंदी आमेन। ससन सो विश्व गीता खा ये सुम्या निरंतर प्रकाश ता चेर पकदी समदाने असो को विश्व गेंदी आमेन। ससन सो विश्व गीता खा ये सुम्या निरंतर प्रकाश ता चेर पकदी समदाने असो को विश्व गेंदी आमेन। समस्त बोशे तशेंस हां अंगा स्वरूप कर्मता हंगा सर जमलेल्या तिनी एसोसिएशना कित्याक कोंगडेसो अपुट प्रेमी जावन आसलो विल्फेरे बेंबस आनी हंगासर लंडनांत एसोसिएशन आसात ती कार्यक्रम आसलून व्हरतात म्हणलें आयकून भोव संतोश जालो। हांव ताका 2 वर्सां आदीं मेळिल्लो तो म्हणटालो स्टडी तुका जाताय जाल्यार तूं ताचे वट मेळ आनी ताका जाता तितलो तांकां सहकार दी म्हज्या तांके प्रमाणे हांव दिवन उरता आसा। देखून हांव ही एक ताका एक ताच्या नांवान एक हांव एक गीत गायचें म्हूण चिंतलें आनी एक बरयलें। देखून हांव आतां विल्फेबान ताणें आमच्या समाजाक केल्ल्या त्या एका ओडखामा खातीर एक गीत हांवें बरयलां आनी हांव आनी अनसुया गोम्स हांगासर गायतेल्या आनी ह्या वखदां हांगासर हे आमचे कार्यक्रम कोंकणी कार्यक्रम सोलोन वरची एसोसिएशन आसात युके कोंकन्स के सी ए मुका हाच्या कार्यकारी संध्यांनी दया करणे येऊन आमचे वट हांगासर रव जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती कार्यकारी संध्या के सी ए मुका आनीक युके कोंकन्स